Question number 1B. Speaker, sir, answer special question. Yes. Speaker, sir. माझ्या मतदारसंघात जवळजवळ 30 माणसं आसा. ते 30 माणसांतले थोडेश्यो माणसो अश्यो आसा की थोडे लोक हे रातचे म्हण दिसान म्हण आमकां खबर आसना. मानशांक आमचो कसलोच विरोध ना, ज्या मानशेकारांक. पण एक तुमच्या नजरे सुमार हाडून दाखयता स्पीकर सर. धाडो खाजन मानस म्हणटा ती कारांबोली आसा. दुसरी तळे सावट म्हणटा पळय ती कारांजलीत आसा, कारांबोलीम आसा दोनी. तर ह्या मानशेचें कशें आसता स्पीकर सर, जवळ जवळ थंय शेतकरी आसा, 300 लोकांची शेतां आसा. जेन्ना 300 लोकांची जेन्ना शेतां आसता, शेतकरी एवरी टायम 2-2 पीक काडटा. 2-2 पीक काडटा. पण आतां आनी 2 पीक काडून सुद्दां ते वाऱ्यां लायता, भाजी रोयता. पूण हे मानशेकार कितें करता, एवरी टायम तेंची शेतां बुडयता. तांकां केन्नाच आपलें पोट भरपाक दिना. एक मानशेकाराक लागून 300 लोकांचें कित्याक पोट मारूंक जाय, हेजेर मातशें मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी एवरी टायम आमी सुद्दां जेन्ना आमी सांगलें, आमी ऑफिसरांक सांगलें, तरी सुद्दां ते बाकीचे खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान रातची ती फोळी कातरता की माड कातरता, पोनाक आसा तें खबर ना. मंत्र्याक स्पेसिफीक प्रश्न विचारात. तुमकां कितें आन्सर अपेक्षीत आसा तें विचारात. स्पीकर सर, म्हाका फक्त जाय त्यो मानश्यो पळय बुडोवन मानशांक आमचो विरोध. तांकां सुकतेर भरतेर तांकां जाळ लावपाचें परमिशन आसता. मानशेकारांक एका वर्साचें परमिशन आसता ती पावणी पावोवपाक. जाल्यार हे आनीक दिवाडे तुमच्या नदरेन हाडून दाखयता. खडपाची मानस म्हणून दिवाडे आसा. स्पीकर सर, ती मानस एकूच मनीस कितली वर्सांत घेता, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, घेवं. तो आपली पावणी पायता घेता. पूण एक दीस तेणी अशें केलें ना की ते शेतां बुडयल्या शिवाय रावलो ना. आनी म्हाका एक सांगा स्पीकर सर, हांव एक विचारूंक सोदतां मिनिस्टराकय बी. मेंबर, तुमकां कितें आन्सर जाय अपेक्षीत आसा ते मंत्र्या कडल्यान घेयात तुमी. ना तेंच विचारलां हांवें स्पीकर सर. फक्त म्हाका हेजेर हें जाय, रिजन जाय की ते मानस केन्ना सुकयतले, ही शेतां केन्ना बुडोवपाची बंद जातलें, हे सारको एक पक्को हें जाय. त्याच बरोबर आनी एक विचारूंक सोदता हांव स्पीकर सर. दिवाडे जी पळय एक मानस आहा, तो मानशेकार आतां म्हटला पळय इतली वर्सां तो मानस चलयता. स्पीकर सर, थंय झोपडी बांदपाचें परमिशन आसता. झोपडी घालप चुट्टांची आनी वर्स जालें की आपले ते साटली पोटली घेवन वचप. ह्या एका अशा मनशान थंयसर पक्का घर केला आनी तितून लायट दिल्या ताका, कोणी परमिशन दिलें खबर ना, उदक दिला ताका, मागीर ताका AC बसयल्या तेणी आनी व्हडलो आपलो बंगलो कसो केला. हेका परमिशन आसा सर स्पीकर सर? हें म्हाका मातशें मंत्र्यान मातशें दाखोवन दिवचें. सर. Speaker, sir. The Honorable MLA has just mentioned regarding that Kadpe Manus. I think this was way back in 2020. There was a complaint where Mr. Prasad Halmalkar has made a complaint to CRZ. And the CRZ basically has forwarded the complaint to the Deputy Collector, and then the Deputy Collector has forwarded the complaint to the Mamladar. See, Mamladar has done inspection of the same, and in fact, a fresh inspection date also has been fixed for 10 February. See, Speaker, sir, as far as the Mamladar is concerned, Mamladar is just a supervisory in nature. He basically is there just to monitor the functioning of the managing committee of Tenants Association. So he has got basically a role of more to observe what is happening around. And once they receive a complaint, then only Mamladar has got a limited powers basically to act on it. So whatever the action is to be taken, Mamladar will do the necessary things. But his role is limited. स्पीकर सर, आमकां एक तुज्या माध्यमांतल्यान हांव मिनिस्टराकय सांग, आमकां एक सारको पक्के एक हें जाय की बाबा हेजेर केन्ना एक्शन जातली, जावं केन्ना तुमी नाल्यार येवन टेपी काडत लायत वयतले, टेपी काडटले, फोटो मारतले आनी चल्ले, मिडिया घेवन येतले, इतलेंच हेजेरूच सगळें चलता. लास्ट आतां 10 म्हयने जाले जाल्यार कसलीच एक्शन जायना. आनी एक्शन जायना ती जायना. हांव म्हणटा एटलिस्ट लोकांची शेतां रोवपाक जरी तुमी हें करा, घेया. कित्याक लागून ऑफिसरांक दिया ऑर्डर, तुमी कित्याक दिना?
म्हाजें इतलेंच म्हणणें की गरिबांचेर अत्याचार जावपाक जायना मिन्स तांकां तेंची शेतां रोवपाक मेळपाक जाय इतलेंच म्हाजें मत आहा. Speaker sir, I assure the honourable member that action basically will be taken as per the law. And as far as as far as our department is concerned, before the next assembly session, we are trying to amend basically this Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Rules 1975. It basically will give a more teeth as far as the collector is concerned, as far as Mamla is concerned, to take actions. Okay, sir.